आदले आमदार ॲडव्होकेट राधाराव ग्रासियस आणि श्री कैतानो सिल्वा आणि ह्या सगळे मानेश्ट बरोवपी तियात्रिस्ट आणि समेस्त जे हांगा हाजीर आसात तांकां आमी ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाच्या नांवान उलोवनीत येवकार. आयज आमी व्हडले खुशेन कोंकणी राष्ट्र दीस मनयतात. कित्याक ओके हे आतांचे न्हू आनी हे बूक हांवेंय बरोवंक ना, म्हाज्या सरकारानूय बरोवंक ना. ओके द टीचिंग ऑफ कोंकणी इज सिलेक्टेड शुड बी थ्रू द देवनागरी स्क्रिप्ट. हे कंप्लीट पुस्तक जर वापरीत न्ही की वाय दे आर चूज एज ऑफ हेर. This is the education in Goa from 1510 to 1975. कोणान बरयला? PS वर्दे ते एक झाले. राव फुडल्या तो वर्दे तो एनवायरमेंट एंड सायन्स डायरेक्टर तो बुक बरयतालो. एनवायरमेंट बुक लिटरेचराचे बरोवपा लागलो. डायरेक्टर ऑफ एनवायरमेंट एंड सायन्स. That was a good question by MLA Kallus. आता जें पुस्तक CMन दाखयलें तें पळय म्हाज्या हातान आसा. सोंपेपणी मेळटा. सेंट्रल लायब्ररी पणजे वसा, थिंगा बुक स्टॉल आसा सायडीक. थिंगा वचून 250 रुपयांनी टू 50 रुपीज मेळटा. ओके ते 200 रुपयांनी कितें दितात आतां. सोंपें. इट इज हिस्ट्री ऑफ एड्युकेशन इन गोवा फ्रॉम 1510 to 1975 by Dr. P.S. Verde. Now Dr. P.S. Verde was a lecturer in the Lyceum, Portuguese timer. आणि उपरांत तो एड्युकेशन डिरेक्टर जालो ऑफ आफ्टर द लिबरेशन. पेज नंबर 97 ह्या पुस्तकाचें आफ्टर लिबरेशन जें एड्युकेशन सिस्टम जालें ताचेर तो बरयता. आनी जें CMन सांगलें की हाचेर डिसिजन जाल्लें हाणें केलें, हाणें डिसिजन करूंक ना. तो फकत रिफर करतालो की झा कमिशन गोंयांत आयलें आनी ते रावले हूंय 15 दीस कितें सुमार. आनी तांच्यांनी रेकमेंडेशन दिलें टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट दॅट कोंकणी कॅन बी टॉट इन द स्कूल्स वीथ देवनागरी स्क्रिप्ट. आतां हें तांच्या मतीन कशें आयलें आसतलें? हें तांच्या मतीन आयलें कित्याक त्या काळार गोंयांत मराठी स्कुलां आसलीं, मराठी शाळा आसल्यो. ते कित्याक आसल्यो तें बाबा फुडें सांगतलो. आनी हें झा कमिशन आयलें तेन्ना हांव जायत्या जाणट्यांक विचारतलो, तुमकां खबर आसली हें झा कमिशन म्हणटा तें गोंया आयलां म्हणून? तुमकां कोणाक खबर आसली झा कमिशन आयिल्लें म्हणून इन 1962? कोणूय आसलो तुमी? असलीं कोणूय ना? हांवें जायते कोण जाणटे आसले तांकां विचारलें, जशें मिस्टर सिरियाकाक तुमी वळखता आसतले. ओपिनियन पोलाच्या वेळार तो खूब झुजलो. ताका विचारलें, तो म्हणटा आमकां खबर ना. मागीर कोणाक खबर आसली हें झा कमिशन आयलां? तांकां कोण घेवन भोंवलो? खंयच्या इस्कॉलांनी ते गेले? कित्याक पुर्तुगीज स्कुलां तेन्ना बंद उडयलीं लिबरेशन जाले उपरांत. कोंकणी शाळा नासल्यो. कित्याक नासल्यो तें सांगतलो. तर म्हाका दिसता जे डेटा तांच्यांनी घेतलो तो डेटा फकत सिलेक्टीव क्रावड आसा तांचे कडल्यान घेतलो, पुराय लोकांचो घेवंक ना. आनी त्या काळार कोण आसले आमचे आमदार मंत्री कोणूय आसले ते कोण आसले ते तुमी जाणा. आनी ते खंयचे भाशेचे फावरान आसले तेवूय तुमी जाणा. तो इन्फ्लुयन्स तांचेर पडलाच आसतलो. पूण झा कमिशन जें आसा कॅन ओन्ली गीव रेकमेंडेशन. इट कॅनॉट डिझायन पॉलिसीज. इट इज नॉट अ कॉन्स्टिट्युशनल कमिशन. कॉन्स्टिट्युशनान ह्या कमिशनाचें कांय ना. तें फकत रेकमेंडेशन दिलां. ते आत्तां गोंया लिबरेट जालां. आमचे जे नॅशनल लिडर्स आसले नेहरू आनी ते तांकां गोंया कितें तें सारकें खबर पासून ना. ती भासूय नको. तांकां कितें कळटलें आमकां कोंकणी कशी शिकपाक जाय ती. त्या उपरांत हें दुसरें ताचें कारण ऐकया. एकूच सांगता. In the year 1962, central government has constituted Jha Commission for the secondary education, and the commission has clearly recommended that Devanagari script should be the script of Konkani in education. Henceforth, so as far as education is concerned, this issue is resolved in 1962. Okay, sir. 1962 the issue was not resolved. If it was resolved जाल्यार भाशेक लागून आंदोलन जावचें नासलें. 81 साहित्य अकादमी एडवायझरी बोर्ड करची नासली. 87 गोंयांत ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जावचो नासलो. 1962 हें रिजॉल्व जावंक ना. हें फकत एक रेकमेंडेशन कशें गेलें
आनी चडशे गोंयकारांक ते खबर पासून ना की हें रेकमेंडेशन गेलां म्हूण. Indian government was trying to establish a education system in Goa. तें झूप करून जायना, टायम दिवचो पडटा. कोंकणी माध्यमांतल्यान शाळा हाडटलो जाल्यार पयलीं ते सगळे बूक पुस्तकां सगळें रेडी आसपाक जाय. तें तयार नासलें. कितें चलतालें तेन्ना मराठी शाळा, जाल्यार ती मराठी शाळा आसलेल्यो त्यो चालूच उरल्यो. थंय प्रॉब्लम ना जाली आनी गोंयकारांक फोर्सान मराठीन शिकचें पडलें. आतां हांवें जायते प्रयत्न केले. ज्या कमिशन रिपोर्ट कितें तो खंयसरूच मेळना, ऑनलायन मेळना. हांवें RTI मारल्या, तेवूय टायम काडपाक. आनी हाचो एकूच रेफरन्स आसा तो हें पुस्तक. आनी जेन्ना जें कमिशन गोंयांत आयिल्लें, हांवें तुमकां सांगलां हांव नकळो तें कोणाक मेळिल्लें तें, बट देर इज वन पॉयंट दॅट कोंकणीक मराठीचो एक डायलेक्ट कसो म्हणटाले. घोडी हाका लागून तांच्यांनी कोंकणी देवनागरी लिपीन घालची अशें घोडे म्हटलां आसतलें. मागीर कॅनेडी आमच्या अध्यक्षान कॅनेडी बाबान पयलींच सांगलां, आफ्टर झा कमिशन दे हॅव बीन सो मेनी कमिशन्स. तुमकां जाय जाल्यार बेश्टें दाखयता कितलें आसा तें लिस्ट बरें व्हडलें आहा तें. Here. So this is a text from the IGNOU textbook on education. This is a master's program in education. So कितले कमिशन जाल्लेली ती जायती आसा. University Education Commission, then we have Secondary Education Commission, तेजे उपरांत येयलो Education Commission 1964, ताचे उपरांत येयलो कोठारी कमिशन, नॅशनल नॉलेज कमिशन आनी आतां हालींचें आमचें म्हणटा तें NEP. आणि एकूच सांगता कोंकणीच्यो शाळाच नाशिल्ल्यो, सगळे जाण मराठीनूच शिकले. म्हाका दिसता बाकीच्या सालसेतीन सुद्दां मराठी शाळा खूब मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्यो. कालांतरान सगळे जाण इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाले. इंग्लिशी कडेन शिफ्ट जाल्या उपरांत म्हणजे जें भाशा आंदोलन जालें तातूंतल्यानूय बी म्हणजे भाशा आंदोलनांत तर मराठी शाळा नॉर्थ सायडीच्यान उरल्यो, बट सावथ सायडीच्या सगळ्यांनी आपले मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन फॉर द प्रायमरी लेवल हे इंग्लिश मिडियम केलें. Marathi came into just a brief this thing outline I'll give you. Portuguese जेन्ना गोंयान आयले न्हू, बार्देस, तिसवाडी, सालसेट, मोर्मुगांव धरून हेंच गोंय आसलेलें. ताका आमी म्हणटा वेल्या कॉन्क्विस्टार्स. आनी उपरांत 1800 शेकड्यांत इन द 18th century पेडण्यां, बिचोली ते काणकोण पासून गोंयांत हाडलें. कशें हाडलें? खेम सावंत तिसरो आसलेलो, ताणें तें हांकां पुर्तुगेजांक हँड ओवर केलें आनी सोंदेकार राजा आसलेले तांच्यांनी फोंड्या ते काणकोण पासून हँड ओवर केलें. ह्या वाठारांनी लोक मराठी उलयतालो. आतां जेन्ना ह्या वाठारांक गोंयांत हाडलो न्हू, तांचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसलें पुर्तुगेजांचें वॉज डिफरंट टुवर्ड्स दीस कॉल्ड नोवा कॉन्क्विस्टार्स, द न्यू कॉन्क्विस्ट. तेंचे पॉलिसीज डिफरंट. तांकां तांची देवळां कशीं सांबाळपाचीं, हें कशें करपाचें, हें सगळें तांकां बरे भाशेन सिस्टम घालून दिल्लें. आनी जे आदले कॉन्क्विस्ट आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन ते दुसरे भाशेन करताले. पॉलिसीज वर डिफरंट. आतां जालें कितें, तें दुसरें गरजेचें ना. तुमकां जाय जाल्यार वाचा तुमी. इन 1854 डॉक्टर कुन्या रिवेरा, वळखतात कोण तो डॉक्टर कुन्या रिवेरा? कोण बरे वाचपी हिस्टोरियन आहा ते वळखतात. तुमी बूक वाचला आसतलो टेम्पल्स ऑफ गोवा म्हण, रिटन बाय डॉक्टर रुई, आय डोंट नो इफ डॉक्टर, बट रुई गोमेश पेरेरा. ताणें चडशी जी आपली हें आसा इन्फॉर्मेशन आसा हाचे कडल्यान घेतल्या. तो 1854 गोंयांत आयिल्लो, सगल्याक भोंवलो आनी पुर्तुगेज सरकाराक रेकमेंडेशन दिलें कोंकणी शाळा सुरू करात म्हणून थ्रू कोंकणी मिडियम. पूण तें पुर्तुगेज सरकारान करूंक ना. 1910 वर्सा कितें घडलें, राजा जो आशिल्ले, राजवट जी आशिल्ली पुर्तुगालाक ती पडली आनी रिपब्लिकन गव्हर्मेंट वयर सरलो. आनी रिपब्लिकन गव्हर्मेंट पुर्तुगालाक वयर सरलो तेन्ना गोंयांय जायते बदल जाले. आदीं चडशे पुर्तुगेज क्रिस्तांवांक कामाक लायताले. आतां ते दुसऱ्या धर्माच्या लोकांकूय कामाक लावंक लागले. आनी हे जे ओल्ड कॉन्क्विस्ट न्यू कॉन्क्विस्ट आसलेले पेडण्यां ते काणकोण पासून त्याय वाठाराच्या लोकांक आपल्या सरकारी डिपार्टमेंटांनी वावराक लागोंक लागले. आनी तांकां आपले भाशेन शाळा सुरू करूंक परवानगी दिली. हें हांव म्हाज्या हस्तोंगी सांगना, यादींचो कुरपाणो, उदय भेंब्रेचें पुस्तक.
हाचेर ताणें तें स्पश्टपणी बरयल्लें आसा. तशेंच द सावंट्स ऑफ वाडी हाचेर पेज नंबर 57, पेज नंबर 97 हें तुमी वाचलें जाल्यार आनी शेवटाक ह्या पुस्तकाच्या जे अग्रिमेंट्स ह्या मराठांनी पुर्तुगेजां कडेन केल्ले ते तुमकां फाटल्यान मेळटले. तर ते भाशेन ही मराठी शाळा सुरू जाल्यो. हाका लागून गोंय जेन्ना भारतांत भितर काडलें, आमचे इंडिया टूक ओवर गोवा, मराठी शाळा आसलेल्योच, कोंकणी नासल्यो. मागीर डिरेक्टर ऑफ एड्युकेशन ड्युरींग द पोर्चुगीज टायम एंड बिफोर आफ्टर दॅट ऑल्सो वर मोस्टली फ्रॉम द मराठा कम्युनिटी. आनी हाका लागून तो मराठीचो इन्फ्लुएन्स उरलो. मॅनी कोंकणी मिडियम स्कूल्स स्विचींग टू इंग्लीश मिडियम हें क्लेम केलां आमच्या CMान. पूण हालींचो ते पळय न्यूज रिपोर्ट in Goa 24/7 says 7 government primary schools closed across Goa in beginning of 25 to June 25. 5 of them are Marathi schools and 2 are Konkani medium schools. आनी जायते हांवें काडल्या इन्फॉर्मेशन, तुमकां मागीर जाय जाल्यार तुमी पळोवंक जाता. हांवें काडला लिस्ट ऑफ रेकग्नायज्ड स्कूल्स बाय द गव्हर्मेंट. द गोवा एड्युकेशन अमेंडमेंट, स्कूल एड्युकेशन अमेंडमेंट बील, तातूंत कितें जालें, जायती कोंकणी मिडियम आसलेली तांकां इंग्लीश मिडियमान वचोंक परवानगी दिली. पूण कितली जाल्या कितली ना तो म्हाजेशीन डेटा आहा, वेळ ना म्हणून आतां सांगना. पूण हो न्यूज रिपोर्ट एकदम गरजेचो. द गोवन आनी टायम्स ऑफ इंडिया हाणें काडला तो न्यूज रिपोर्ट. 67 गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल्स शट डावन ऑर मर्ज्ड सिन्स 2020 to 2021. आनी हातूंत जी चड बंद पडल्यात ती म्हणल्यार मराठी शाळा. कोंकणी न्हू, कोंकणी त्यो मर्ज जाल्या वो चडसो लोक प्रायवेट इस्कॉलांनी वयता वो गव्हर्मेंट एडीड इस्कॉलांनी वयता म्हणून ती बंद पडल्या. पूण हातूंत एक गरजेचें म्हणल्यार की इंग्लीश मिडियम पासून जावं कोंकणी एक भाशा म्हणून एक सब्जेक्ट आसा, कोंकणी भाशेचो सब्जेक्ट आसा जाल्यार कोंकणी सकयल पडटा अशें म्हणपाक जायना. पीपल आर स्विचींग टू इंग्लीश मिडियम स्कूल्स बिकॉज ऑफ कन्विनियन्स, not because they hate Konkani. Fully aikya. Because Qualified to write. the court dismissed the petition on the ground of the violation of the constitution is not shown even in the petition on the same ground previous steps as this petition is rejected. त्यामुळे ह्या petition जे घातिल्ले पळय न्ही, जाय जाल्यार ताका डेट आनी हेचे दिता सगळे डिटेल्साची. हे पिटिशन जे आसा हायकोर्टात ऑन द सेम ऑन द रोमी कोंकणी हाजेर जे आहा हे पिटिशन. एक मिनिट, लेट मी क्लियर. बरें, हें पेटिशन ताणें सांगपाची गरजूच नासली, कित्याक हें जें पेटिशन घातलेलें हायकोर्टान वॉज नॉट रिगार्डींग इंट्रोड्युसींग कोंकणी स्कूल्स. इट वॉज रिगार्डींग गिवींग रोमन स्क्रिप्ट इक्वल स्टेटस विथ देवनागरी स्क्रिप्ट. विशय आनी मुद्दो वेगळोच, तें ह्या विशयाक लागोच ना. आमचो विशय कितें, इस्कॉलांनी रोमी कोंकणी सुरवात करची, तो आमचो विशय. हें हायकोर्टाचें पेटिशन आमकां लागना. देफोर हें नाका जाल्लें कारण दिवन सांगपाची गरज ना. स्पीकर सर, कोंकणी लँग्वेज देवनागरींतल्यान ही जी अपेक्स बॉडी जी आसा पळय न्ही, ती साहित्य अकादमी आसा. आनी साहित्य अकादमींतल्यान कोंकणी ही देवनागरींतल्यानूच आसपाक जाय. आनी जी 8th शेड्युलान जी कोंकणी गेल्या ती देवनागरींतल्यानूच गेल्या. ताच्या खातीर शिकोवपा खातीर ही कोंकणी देवनागरींतल्यान आसची म्हणून आतां जितके देवनागरींतल्यान कोंकणी शिकयता तांच्या खातीर सरकारा कडल्यान सगळी मदत ती सरकार सातत्यान करता. बरें, बेगीन काबार कोत्ता. बरें, साहित्य अकादमी आयकलां हें. साहित्य अकादमीचें तुमकां सांगता. साहित्य अकादमी पयलीं 1977 अवॉर्ड दिवपाक सुरू केलें. तेन्ना कांयच कायदो ना की कोंकणी देवनागरीनूच आसपाक जाय, रोमीनूच आसपाक जाय, तें कांय ना. जीं पुस्तकां बरयल्लीं आदीं लोकांनी ते दोनूय लिपींनी ते बरयताले, कित्याक बिकॉज ऑफ वायडर रीच. आतां साहित्य अकादमीक कसलोच पावर ना की शाळांनी कोंकणी जी शिकयता वो कसली भास शिकयता ती कसले लिपीन शिकोवपाची ती. तशें आसा जाल्यार हीं पळय पुस्तकां आमी हाडल्यांत मंगळूरसान. ही कोंकणी त्या मंगळूरच्या शाळांनी देवनागरी लिपी आनी कन्नड लिपी दोनूय लिपींनी शिकयता. फकत जरी तर देवनागरी लिपीन शिकोवपा जाय, साहित्य अकादमीक आमी चॅलेंज करता, वच आनी तें बंद करा. तुमचे कायदे फकत गोंयकारांक कित्याक? आनी हो क्वेश्चन पेपर आसा सेंट एलोयशियस कॉलेज, मास्टर्स डिग्री आनी हेर सगळें
तुमकां जाय जाल्यार मागीर पळया 3 लिपींनी हो क्वेश्चन पेपर आसा रोमी देवनागरी आनी कन्नड लिपी आतां साहित्य अकादमी कसलोय पावर आसा जाल्यार तांणी हें बंद करून दाखोवचें जायना म्हणजे साहित्य अकादमीचे एक्सक्यूज दिवन आमच्या सरकारान रोमी लिपीक धांपपाचो न्हू तशेंच साहित्य अकादमीन हो RTI मारलेलो एरिक ओजारियो हाणें ताणें साहित्य अकादमीन सारकें बरोवन दिलां वी आर अवेर ऑफ द इशू ऑफ द स्क्रिप्ट बरें फुडें या आर्टिकल 29(1) and 31 आर्टिकल 29(1) गॅरंटीज दॅट मायनॉरिटीज जे आसा तांची लँग्वेज Pereira, Amagda, तांकांय तुमी मनाची उजो केली दिवंक Amagda ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हांचे प्रेसिडेंट कॅनडी बाबा फ्रोन्सो हांचे लागीं आजच्या मुखेल सोयऱ्याक तशेंच ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हांचे सेक्रेटरी मॅथ्यू आल्मेदा युवा पंगडाचो तांकां आनी बाब कॅनडी आफोन्सो फुलांची भेट दितलो क्रूज सिल्वा हांकां तशेंच आमचे सांगाता आसा एडवोकेट ब्रदर ऑगस्ट ग्रेशियस मागता सेक्रेटरी मायकल रिचर्सा लागीं ताका फुलांची भेट दिवंक रेमो हाचो ओल्ड गोवन गोल्ड हो आल्बम आयिल्लो तितून हें गीत आहा कोंकणी आमची गोंयची भास तीच कोरिया राजभास आनी त्या उपरांत मागीर 1986 वर्साक चळवळ सुरू जाली आनीक 1992 वर्साक हो दीस मनयलो कोंकणी आमची राष्ट्र मान्यताय मेळ्ळी कोंकणी 8वे वळेरीन भितर सरली ह्या पासत जितलेय जाण वावुरले जावं गितांतल्यान जावं वावरांतल्यान जावं रस्त्या वयर वो कोंकणी उलोवन डेली उलयतात तेतूंतल्यान तांकां एक ताळी मारया पयली मुखेल उलोवपी म्हण म्हाका आपयलो तेन्ना हांवें कागद घेवंक ना आनीक पेनूय घेवंक ना स्पीच बरोवपाक पडटा कित्याक म्हाका बरयल्ली स्पीच आयज करपाक नाका उलोवप करपाक नाका काळजांतल्यान उलोवपाक जाय आनी ह्या पासत काळजांतल्यान कोंकणी उलोवपाक तुमचे मुखार आसतलो तेन्ना म्हाका दिसलें की म्हाका कागदाची आनी कागदाचेर बरयल्ल्या हो टॅलिप्रॉम्प्टराची गरज पडपाची ना काळजांतल्यान उलयतलो आनी काळजांतल्यान उलयता तेन्ना काय बरो विशय कोंकणी आवयचे वेंगेंत कोंकणी आवयचे वेंगेंत आनी कोंकणी आवयचे वेंगेंत आमी सगळीं आहा तेन्ना आयज जरी तर आमी कोंकणीचो अभिमान करता आनी कोंकणी उलोवपी म्हण आमकां अभिमान भोगता जाल्यार इश्टानो आमी आयज झुजचें आयज आमी उलोवचें आयज आमी हक्क मागचे कितें करचें हें हांव चिंत्तालो पूण हांवें एक पुस्तक घेतलें आनी येयलो आयज एक बरेंशें पुस्तक हाडलां म्हज्या हातीन दवरून ह्या पुस्तकांतल्यो काणयो सांगचो ना हें पुस्तक युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी गोंयांत जाता हें 2 वर्सां आदीं सुरू जालां युअर फेवरेट ग्लोबल हिट्स इन कोंकणी म्हणटा ती ही जी ग्लोबल हिट्स इंग्लीश स्पॅनिश आनी दुसरे भाशेची आहा ती आमचे कोंकणींतल्यान गितां करपाक हो एक स्पर्धा सुरू केल्लो आहा आनीक हें पुस्तक हांवें हाडलां कित्याक ह्या पुस्तकाचेर 3 लिपी आहा जी गितां आहा ग्लोबल हिट्स आहा ती कोंकणींतल्यान करून जे वेगवेगळे गितां घडपी आहात तांणी कन्नड स्क्रिप्टांतल्यान आहा देवनागरी स्क्रिप्टांतल्यान आहा आनी रोमी स्क्रिप्टांतल्यान आहा 2 उरल्या हेजेर येवपाच्यो घडये आतां फुडल्या वर्सांनी हो स्पर्धा जायत जाल्यार म्हाका दिसता ती हेजेर येतलीच एक आरबी आनी एक मलयाळी ही दोनी स्क्रिप्ट हेजेर येतल्यो अशें म्हाका दिसता हें चिंतता आसतना जी आतां चळवळ म्हण सुरू केल्या पत्तून रिबर्थ जाल्लो आहा आदीं आमी चळवळ करपाक सुरू केल्लें आनी तुमी आतांच कॅनडी बाबान सांगलां तशें आयकलां सुरू केल्लें विधानसभेनूय गेल्लें पूण परत्या पांयांनी परतून धाडलें आतां परतून रिबर्थ परतून करपाची गरज आहा जायते जाण विचारतात परतून आनी आमच्या MLA
जे आसा तांकां स्वतावपाची गरज आहा थिंगा वचोन मातशें आवाज करा ना जाल्यार तुमकां वोट मारचो ना ही धमकी दिवपाची गरज आहा तांकां हें हांव चिंत्तालो मागीर हे भाशेन सुवाळे करपाक गरज आहा हेंय चिंत्तालो तेन्ना दुसरे वाटेन जे प्रश्न करतात तेंच्याय प्रश्नाक आमी रेस्पेत मान दिवचो अशें म्हाका दिसलें प्रश्न जो हांवें आयकला कोंकणी आमची राजभास जाली आमी खुशाल जावया तुमी खुशाल आहा कोंकणी आमची राजभास जाल्या म्हण तुमी खुशाल ना हाय सायबा बोगोश हांव जाल्यार म्हणटलो हांव खूब खुशाल आनी हो दीस त्या स्वता मनोवपाक येयला वेळ काडून येयला ही कोंकणी राष्ट्र मान्यतायेचो दीस मनोवपाक जे ऑगस्टाचे 20 तारखेर 1992 वर्साक जाल्लें ते मनोवपाक हांव खुशालकाय येयला तुमी खुशालकाय येयला ना आगे म्हजे माय होच प्रश्न येयला कोंकणी राजभास जाली आनी तुमी लिपी घेवन कितें बसल्या मायकल बाब ग्रेशियस कितें लिपी घेवन बसला हो प्रश्न आनी ह्या प्रश्नाक म्हाका दिसलें हांवें जबाब दिवपाक जाय जरी तर आयज हांव हिंगा मुखेल उलोवपी म्हण येता व्हडलो शो मारून जाल्यार म्हजे लागीं हेचो जबाब आसपाक जाय तो जबाब दिवचे पयलीं म्हाका परतून प्रश्न येयलो रोमी लिपी कित्याक जाय म्हणटा तेन्ना हांवें पत्तो प्रश्न विचारलो चडशी म्हाका मातशें इल्लीशी संवय आहा पत्ते प्रश्न विचारपाची हांवें म्हणटा कित्याक नाका वाय नॉट लिपी जाय तुमी कित्याक जाय तुमकां लिपी लॉरेन्स बाब कित्याक जाय तूं सगळ्यावन आमचो बुजुर्ग कित्याक जाय आमकां कित्याक नाका तें हांवें विचारलां आतां पूण तूं जाय कित्याक तें सांग न्हू म्हाका कित्याक जाय कित्याक चोय सारकें सांगपाक म्हणल्यार आख्या सांग नाका शॉर्ट सांग शॉर्ट सांगता आतां म्हजे जायते फ्रेंड आहाय अमेरिकाक आहाय फ्रांसाक आहाय जर्मनी आहाय आनी ते गोंयकार न्हू पासून ते उलोवपाक सोदताय ते विचारपाक सोदताय कोंकणी भास म्हणलो कितें वॉट इज द मिनींग ऑफ कोंकणी लँग्वेज तें बरें तें सांगपाक जाता न्हू आमी तांकां बेश्टें सांगपाक जाता हांव पेपर काडटा आनी दिता हो पेपर हो रोमन स्क्रिप्टीन बरयला सो कित्याक जाय आनी कित्याक जाय आमकां कित्याक नाका म्हणल्यार तें बरें कित्याक जाय आमची आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व जें आहा तें कोंकणी भाशेन जरी तर आहा जाल्यार हेच कोंकणी भाशेन रोमी लिपी बरोवपांत आमचें अस्तित्व आसा की ना जाल्यार आमचें अस्तित्व मागप हक्क आमचो डू वी हॅव द रायट होय आमकां हक्क आहा आनी ह्या पासत आमच्या हक्का पासत आमी मागता हें कारण हांव मानून घेता की आमकां हक्क आहा आमची आयडेंटिटी सांबाळपाक आमचें अस्तित्व सांबाळपाक देखून रोमी लिपीचे जे कोण सोल्दाद आहा ते रोमी लिपी जाय म्हणजे हें मुखेल कारण अशें म्हाका दिसता आतां वाय नॉट म्हणटा तेन्ना हांव दुसरे वाटेन चिंतपाक लागलो जरी तर तुमची ही मागणी मानून घेतली जाल्यार सद्याक दिल्ली आहा तेजें कितें जाता म्हणल्यार सद्याक दिल्ली आहा ती मागीर तें कोणें आमकां घात करून गेलो म्हणत आमी वो ना जाल्यार आमी आनी कितेंय म्हणत कितें 7 जाण येयले आनी आमचे 2 जाण गेले षडयंत्र केलें कॅनेडी बाब जायत गोडे हें केल्लें जायत पूण बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा दोगात बाब सांगतलो आमकां बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा की ती देवनागरी लिपी जाल्यार प्रश्न म्हजो हो जरी तर आयज रोमी लिपी जो मागता ताका रोमी लिपी दिली जाल्यार जें कितें बरयल्लें आसा म्हणजे देवनागरी लिपीक ज्यो मान्यताय दिल्ली आहा तेजें पाड पडटा तांकां उणें पडटा तेंचें कितें आमी काडून खाता ना जाल्यार आडकोड कितें म्हाका आयज लिपीचो प्रश्न ना म्हाका दोनी लिपी बरोवपाक आनी वाचपाक येता कन्नड येयना आरबी येयना आनी मलयाळम येयना म्हाका बरोवपाक म्हाका रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी दोनूय बरोवपाक आनी वाचूंक येता हांव शिकलां बरोवपाक देवनागरी लिपी शिकलां आनी काळजांत हांव रोगतांतल्यान येयल्या ती म्हजी रोमी लिपी दर सकाळी जेन्ना हांव उठ्ठा आनी मिसाची बेट भिडोवपाक वयता हांव पयलीं कोंकणी रोमी लिपी वाचता दीस सुरू जाता म्हजो कोंकणी रोमी लिपी वाचून आनी म्हजें नायट प्रेयर करता तेन्ना कोंकणींतल्यान सद्याक पुस्तक काडूंक ना पूण रोमी लिपीन इंग्लीश वाचता आनी इंग्लिशींतल्यान आमचें नायट प्रेयर काबार जाता
मागणे सुरू करता आसतना कोंकणी रोमी लिपी हांव वाचून येयलां ल्हानपणींतावन ह्या पासत ती म्हजी आयडेंटिटी आनी जी देवनागरी हांव शिकलां म्हाका देवनागरी बरोवंक बरें दिसता तितलो एक्सपर्ट ना हांव मातसो आतां मातसो सुटलेलो आहा पूण ती रोमी हांव इस्कॉलान शिकलां बरोवपाक देवनागरी बरोवपाक शिकलां इस्कॉलान आनी आतां हे जे मुद्दे येता तेन्ना NEPचोय बीन मुद्दो जायते फावटी येता NEP आनी NEP एक्चुअली हांव एड्युकेशनिस्ट कॉलेजीन शिकयता NEP इज अ चॉयस बेस्ड सिस्टम जाल्यार जरी तर चॉयसूच ना आमची भुरगीं हिंचाता कॉलेजीची भुरगीं आमकां हिंचाता आमची कॉलेज धाकटीशी आमचे लागीं सगळे सब्जेक्ट तांकां दिवपाक घडना भुरगीं हिंचाता फादर सर इफ इट इज चॉयस बेस्ड वेर इज द चॉयस आनी इफ इट इज चॉयस बेस्ड विदाउट अ चॉयस देन वाय इट इज कॉल्ड एज चॉयस बेस्ड सारकें न्हू भुरग्यांचो प्रश्न हेजेर म्हजे लागीं जबाब ना हांव भुरग्यांक सांगता सॉरी हांव माफ करा म्हाका हेचो जबाब मुखाडे ना बट इफ NEP इज अ चॉयस बेस्ड जाल्यार आमच्या आमदारांनी जे विधानसभेन मागला NEP चॉयस बेस्ड हे चॉयस दी म्हूण इट इज व्हेरी व्हेरी करेक्ट आनी आमी तुमचे बराबर आख्खे फूल सपोर्टान हातून आसा जे आमचे कोंकणी पासत आनीक बो करून पॉलिटिक्स उलोवचो ना म्हण आसलो पूण उलयता विजय बाबराक धरून नाका पॉलिटिक्स उलयता कित्याक हे आमचे भाव ओके तांकां आमी पॉलिटिशियन म्हणटा MLA म्हणटा पूण आमचें उलोवपाचें आनी तेणी उलयलां थिंगा विधानसभेन त्या ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दे हॅव स्पोकन आनी ह्या पासत आयज जेन्ना आमी पॉलिटिशियन्सांकूय बीन तुमी मान दिवपाक लागता इज इट पॉलिटिकल म्हाका दिसूंक ना पॉलिटिकल म्हण पूण आमी मानून घेता ते नॉट बिकॉज दे आर पॉलिटिशियन्स पूण ते कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तांणी आपलो ताळो उबारपाचें काम केलां देखून आमी तेंचे पासत आयज हांगासर जमा जाल्या आनी तुमी केल्लो वावर आमी खरेंच मानून घेता आतां सद्याक तुमी 3 जाण आहा हिंगा उरलेले आहा तांकांय बीन आमी हो वावर मानून घेता पॉलिटिशनांक तांसपाक आमची जीब रोखडी आसता म्हजी जीब जाणा तुमी पॉलिटिशनांक पूण आयज ना ह्या आमच्या भावाक तांसपाचें ना पूण तेणी जें बरें केलां तेंय आमी मानून घेवपाक जाय आनी तें जरी तर आमी मानून घेना जाल्यार आमी खंय तरी चुकतले ह्या पासत तुमकां मानाधिकांक म्हजो सलाम तुमी कोंकणी पासत आनी रोमी लिपी पासत तुमचो ताळो उबारलो देखून जाल्यार आमकां जरी तर रोमी लिपीक हो मान मेळटा लिपीक मान मेळटा जाल्यार देवनागरी लिपीक कांयच आडकोड जायना कांयच उणें जायना आमी दोनूय ह्या गोंयांत दोनूय लिपी गोंयांत आमी गोंयचे आवयचे पुद्दू घोडे आमचे लागीं सद्याक कन्नड लिपी आनी मलयाळम लिपी ऑल इंडिया म्हणपाक जाता आनी आरबी लिपी म्हणल्यार इंटरनॅशनलूय जाली कोंकणी इंटरनॅशनल ग्लोबल कोंकणी पूण गोंयांत आमच्यो दोनूय लिपी चलपाकूच जायो जेन्ना आमी रोमी लिपी मागता तेन्ना देवनागरी भायर उडय म्हणना आमी एक आवयचे पुद्दो एक आवयची भुरगीं आनी ह्या पासत कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाण मारतीरूय मेले कोंकणी आवयचे वेंगेन जायते जाणांनी त्रास काडले बणगण भोगली कोंकणी आवयचे वेंगेन जरी तर देवनागरी लिपीचे आनी रोमी लिपीचे एकठांय येयले जाल्यार कोणाची तरी फुटपाची आसा कोणाची तरी फुटपाची आसा देवनागरी आनी रोमी लिपी जरी तर बाराबर येयले जाल्यार आयचो सरकार म्हाका दिसता भियेल्लो आसा आनी ह्या पासत तेजेर डिस्कशन जायना हे आमच्या भावांक जें कितें डिस्कस करपाक जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस करपाक मेळोंक ना म्हाका दिसता आनिकूय तुमचे मुद्दे आसले उलोवपाचे पूण उलोवपाक दिवंक ना आयज ताकाच लागून दुसऱ्यो लिपी सफर जाता आनी फकत देवनागरी गव्हर्मेंटाचे ग्रांट्स गव्हर्मेंटाचे पुरस्कार आनी ह्या सगळ्यो सवलत्यो तांकां मेवतात हें शेडयांत सोंपोंक ना हांगासरूच 1981 कोंकणी चळवळीचे आदीं 5 वर्सां आदीं 1986 वर्साक हेच मनीस गोंयचे परजेच्या आवाजान घुसले जे हें बील पास केल्लें तें हें रेजोल्युशन पास केल्लें साहित्य अकादेमी 1981 आनीक गोंयांत ही चळवळ एक रगत व्हांवपी चळवळ सुरू जाली तेन्ना तेंच्यांनी
आमच्या लोकांक फुडें घालून एके भाशेन चळवळ चलयली आनी आमचे 7 जाण मारतीर मेले. पूण राजभास कायदो घडटा आसतना तांणी देवनागरी ही लिपींतल्यान केली. This is considered to be the greatest treachery and betrayal by the Devanagari lobby and their counterparts. ताच्या फाटल्यान रोहित चालूच असले. रोमी लिपीक मानाचो जागो दिवंक दालगाद कोंकणी अकॅडमी बारी वावुरली आनी ताच्या फाटल्यान रोमी लिपी एक्शन फ्रंट वा विल्सन मजारेलो हाचे फुडारीपणाखाल जायतोच वावर चल्लो. 1992 वर्साक एक्स-MLA एडवोकेट राधाराव ग्रासियस हाणें बील घातलें पूण तें इंट्रोड्यूस करूंक सारकें दिवंक ना. ताच्या फाटल्यान बाब कैतानो सिल्वा एक्स-MLA हाणेंय बील घातलें, कांयच जावंक ना. 2024 आमी बाब क्रूज सिल्वाक फुडें घालून रोमी इस्कॉलांनी शिकोवपाचो प्रस्ताव मांडलो पूण एक दीस आदींच तो प्रस्ताव भायर उडयलो. फाटले असेंब्लीत आमी एडवोकेट कार्लोस फेरेराक भेटोवन रोमी कोंकणी इस्कॉलांनी शिकोवचो प्रस्ताव परतून ड्राफ्ट केलो आनी 7 ऑपोजिशन आमदारांचो तेंको घेवन हो प्रस्ताव विधानसभेन मांडलो. आनी तुय आमच्या सरकाराचो आनी आमच्या आमदारांचो रोमी कोंकणीचो तियात्र तुमी लायव्ह सगळ्यांनी पळयलो. सरकारान हो प्रस्ताव रिजेक्ट केलो. कोंकणीक 7 जाण उबे रावले, 7 जाण वफादार, 24 घरदार आनी बाकी सगळे धांवले असेंब्ली सोडून. हें हकीकत रोमी लिपीच्या आमदारांची. हो प्रस्ताव भायर उडोवन BJP सरकारान दाखोवन दिलें तांकां पॉलिटिकल वील ना म्हणून रोमी लिपी इस्कॉलांनी शिकोवंक. कायद्याचेर भायर उडोवंक ना, फकत तें कडेन मेजॉरिटी आसली म्हणून. मेरिट्सांचेर भायर उडोवंक ना. ते पॉयंट्स जे CMान सांगल्या ते फोट ते लागोना, इरिलेवंट. आनी आमचो यूथ प्रेसिडेंट मॅथ्यू तुमकां आतां पंचनामा करतना दाखयतलो. तर आतां फुडें कितें? हो म्हज्या माथ्यार प्रश्न पडला. कितें करपाचें आतां? आमी हे चळवळ चलोवंक हात घातला बट यू सी देर इज नो रोड हियर. वी आर लायक द एंड ऑफ द रोड. ऑफिशियल राजभास कायदो कर म्हणल्यार दिना ते, इस्कॉलांनी घालून म्हणल्यार दिना ते, कान हालयना. मायनॉरिटी कमिशन कर म्हणल्यार कोण ते, तितूंतल्यान तरी आमच्यान झगडो जाता. तर रस्तो कितें? हो रोमी कोंकणीचो विशय कोर्टांत हो असेंब्लींतूच सुटावो करूंक जाता. सुप्रीम कोर्टान जायते दुडू पडटात आनी जायती रिस्कूय आसा. एक फावटी काबार एक फावटी भायर उडयलो हो द्यार हो आनी परतून तें जावचें ना. हाचे फाटी 2 जाण आमचे रोमी लिपी आमचे रोमी लिपी एक्शन फ्रंट तांणी एक केस घातलेली. ते वाटेन बेंगलोर बाबेरी कजारियान एक केस घातलेली. दोनूय केश्यो इंट्रोड्यूस जावचे आदी त्यो भायर उडयल्या. सो इट इज अ व्हेरी रिस्की प्रपोजिशन. आमचे तर ग्लोबल रोमी लिपियनांचे अजून पासून मोहन ना. मे बी एज अ लास्ट रिसॉर्ट वी वील कम टू दॅट एज अ सारके सगळे उपाय सोंपले उपरांत. पूण आतां आमकां दिसता हो विशय असेंब्लींतल्यान आमचे पॉलिटिक्स आमचे आमदारांक धरून हो विशय सोडोवंक जाय. तर कशें सोडोवपाचो? एकूच वाट म्हाका दिसता and that is to change the government of Goa. Because जे मेरेन BJP सद्यर आसतली म्हाका दिसना हें आमचें रोमी लिपी वो मायनॉरिटीज कमिशन वो आनी कितें जाग्यार पडटलें म्हणून. देखून म्हाका दिसता सगळ्यांनी, कित्याक आमकां तर असेंब्लीन बील पास करतलो जाल्यार आमकां मनीस जाय 21 आमदार. ते 21 आमदार जाल्यार म्हूण जायना, तांकां निवडून हाडलेच म्हूण जायना. फाल्यां तेय तेंची गॅरंटी ना. So but at least we can try to bring these 21 people who will support roaming Konkani and stand by it in the assembly. तर कशें सरकार चेंज करतले? इट्स नॉट इजी. म्हाका तरी इट्स व्हेरी डिफिकल्ट टास्क. सरकार तर बदलतलो, आमी तेंच्यांनी पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसात म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक ग्रँड अलायन्स कितें घडोवन हाडचें पडटलें. या दुसरो आनीक उपाय ना. मायनॉरिटीज आमी 40% कितें आसात, 40% आनी 4-5 पार्ट्यो घेवन आमी एका 20 तेका 5 हें जावचें ना. हें फकत तेंचेंच राज, कोणा पार्टयांचेंच राज चलतलें. हिंगा आमच्या लोकांचें कांयच खऱ्यान पडपाचें ना. सो म्हाका तरी दिसता द ओनली वे फॉरवर्ड इज टू सिलेक्ट or at least become a pressure group on these politicians, on these political parties
आनी तांकां जाग्यार हाडूंक जाय, तांकां सांगूंक जाय एकठांय येया, हिंगा तुजी पार्टी म्हजी पार्टी हें चलपाचें ना हे फुडें म्हाका दिसता. बिकॉज गरज आहा सगळ्यांनी येवचें. आनी दीस इज अ प्रुवन सक्सेस फॉर्मुला लास्ट टायम आमी बाबुरेताक निवडून हाडलो एसपोरी. आनी म्हाका दिसता दीस इज द वे फॉवर्ड. आनी आमची मागणी सगळे पार्टीचे प्रतिनिधी आसा, अजून थोडे येवना. म्हाका दिसता तुमी विचार करचो जे बारीकपणान आनी थाराव घेवचो. एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, एक कॉमन मिनिमम एजेंडा थारावन तेजेर कोंकणीचें घालून, हांव म्हणना कोंकणीच घाला म्हणून, तर आदर कितलेच विशय आहा, मायनॉरिटी इश्यू आहा, आतांच कोमदार काबार केल्या with that bill. So many issues can be clubbed together and made it a common platform for all Goenkars to come together. एक क्लियर करता, उदय मेंबर थिंगा सोपण्याचा, बिकॉज ही इज थिंकिंग वी आर डुईंग दीस चड व्हड कितें आमकां पॉलिटिक्सान येवंक जाय म्हणून. ना, ग्लोबल रोमी लिपियनाचो एक तरी मेंबर इलेक्शनाक उबो रावचो ना. दॅट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर. ताका भंय पडला आमी कितें करीत म्हणून. बट नो, वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स. आमकां राजकारण करूंक नाका. आमकां हो तर फाटले असेंब्लीन विशय सोदयलो आमी घरा वचून निवपाचें काबार. बट यू ऑल आर फोर्सिंग अस टू डू दीस थिंग्स बिकॉज तुमकां गव्हर्मेंटा तुमचे कायदे आहा ते तुमी सांबाळून घेयना. तुमीच पॉलिसी कोडटा, NEP कोडटा, तुमीच आर्टिकल 29 आमकां सांगता आनी तुमीच ते पाळना. सो आमी कितें करपाचें लोकांनी? आमी दुसरी पार्टी करचे ना, पूण आमचो पाठिंबो आसतलो सगळे पार्टीज एकठांय जावन एक ग्रँड अलायन्स करून जर तुमी कोंकणी तर घालीत, आमी आमच्या बायलांक सपोर्ट तुमकां करतले. हें क्लियर जावन दी. फाल्यां गडबड नाका कितें ग्लोबल रोमी लिपी अभियान कितें पॉलिटिक्स करूंक वता ना. इट्स व्हेरी क्लियर. वी आर नॉट इंट्रस्टेड इन पॉलिटिक्स. वी विल सपोर्ट द पॉलिटिकल पार्टीज दॅट आर देर अँड द पीपल whom they feel jointly, if they do. निमणे हांव नशिबोंत, म्हाका सजमत हांवें नशिबोंत म्हणून, कित्याक म्हाका ही संदी मेळ्ळी. तुमचे साबार हिंगा जायते बरोवपी, जायते तियात्रीस्ट, जायते कांतोरिस्ट आनी जायते जाणांनी तुमी आदीं कितले 36 वर्सां ही चळवळ हो रोमी लिपी उखलून दवरल्या. हांवें 1.5 वर्स जालें हो विशय हातीन घेतलो. पयलो हांव जेफिकाचो अध्यक्ष आसलो, प्रेसिडेंट. थंयसर हांवें जायतीं पावलां मारलीं. हांवें जेन्ना हातीन घेतलेलो हो इश्यू तेन्ना म्हणटाले लोक हो कोंकणी इश्यू इज डेड. असेंब्लीचे भायर मोन्सोरात म्हणटालो दीस इश्यू इज डेड. बट तो मरोंक नासलो. ताचो उजो मातशें ताका हें येयलो, मुरमुरे येयलो. तो आमी जायतीं एकमतीन पावलां मारून फुंकोवन तो एक पेटयला आनी तो पेटला आनी तो पेट्टलो आनी पेरत रावतलो हेजे फुडें. आमच्या फुडारीपणा काल 56 पंचायतींनी रेझोल्युशन पास करून लोकांची जागृताय आमी वाडयली. आमदारांक बॅट रोमी जाय वो कोदेल जाय ही रेव्होल्युशनरी कॅम्पेन करून थोडे आमदारांक कडकडी हाडली. मेंगलोर वचून मानशोबन पोलिटिका कर्नाटकाचो लेखकाचो संघ हांकां एकवटायले आनी गोंयांत विधान व्हडली महासभा घडोवन हाडूंक सगळी लिपयांची थारायलो. गोंयांत सगळे पंगडांक एकवटान हाडूंक हांवें पुरोयत इन्विटेशन धाडलेली, तयार केलेली. पूण आमचेच मदें तेन्ना GKवायचे थोडे आपस्वार्थी मनीस हो एकवट ताका जाल्लो नाका आसलो आनी तेमी आमकां आडायले. हे दालगा कोंकणी एकाडेमीक इन्विटेशन दिनाका, तियात्र एकाडेमीक इन्विटेशन दिनाका, आमीच करपाचें. आमकां हें उपकारोना. आमकां सगळ्यांक घेवन फुडें वचोंक जाय आसलें. ताकाच लागून आमी GKवांतले भायर सरले आनी ग्लोबल रोमी लिपी अभियान सगळ्यांक सांगाताक घेवन हें पावल मारलें. आनी ग्लोबल रोमी लिपयान घडले उपरांत पयलो स्टेप आमचो दालगा कोंकणी एकाडेमीचे सगळे मेंबरांक आमी मेवले आनी तांकां आयज आमचे बरोबर ते आसात आनी वावुरतात. म्हजो एक दुसरो बारीक पॉयंट आसा जो CMान म्हणलेलो आनी तेजेर आमी आयज रेझोल्युशन घेवचें पडटलें. CM म्हणटा NEPंत कांय तुमी पेरंट्स टिचर्स एसोसिएशन हाणें कांय सांगूंक ना, डिमांड करूंक ना केन्नाच आमकां आपणाक रोमी लिपी जाय म्हूण. ही फोट. तशेंच तो म्हणटा डायसेसन स्कूल ऑथॉरिटीज हॅव नेवर मेन्शन्ड एनीथींग अबाउट रोमी लिपी. दिस इज नॉट रायट. ॲडव्होकेट काल्लूस हाणें पॉयंट ऑफ ऑर्डर तेन्ना मांडलें, तेणें दाखोवन दिलें तिका CMान सारकी फॅक्ट्स प्रेजेंट करूंक ना. NEPची टास्क फोर्सान क्लियरली तिका बरयल्लें आसा रोमी एंड देवनागरी should be introduced from class 3 onwards.
अशें तिका क्लियरली बरोयल्लें आसा आनी NEP टास्क फोर्स सांगता तो आमकां ज्या कमिशन पट करता ज्या कमिशन आमकां दॅट्स इरेलेवंट इन 1962 एंड दीस इज 2020 सो हांव मागता सगळ्यांताय म्हजी थोडी उतरां आयकलें म्हणून हांव तुका सगळ्यांक तान देव बरें करूं म्हणटा आनी रावता तुमी सगळे फुडें आनी चड वर गटार फुडें वचतले देव बरें करूं बाब कॅनडी आफोन्सो. हें न्हू आनी म्हाका उगडास आहा हेच भाशेन आमी ह्या वाटेन आसले माचयेचे आनी हेच भाशेन तुमी त्या वाटेन आसले माचयेचे सकल आमची माची तेन्ना वयर आसली त्या वाटेन सांकळे आनी सकल आमचे बाप आमचे ऑपोजिशनाचे भाव आसलेले तेन्ना हांवें म्हणलेलें म्हाका उगडास येता एबावट सेव म्हादेई. सेव म्हादेई म्हादेईचें जें पार्ट जालां इट इज अ पॉलिटिकल इश्यू अँड दॅट्स वाय देर हॅज टू बी अ पॉलिटिकल सोल्युशन. म्हादेई आमची जी विकून गेली इट्स अ पॉलिटिकल इश्यू आनी ह्या पासत सोल्युशन हॅज टू बी पॉलिटिकल आनी इफ इट इज पॉलिटिकल जाल्यार आमकां आमचे पॉलिटिशियन भाव जे गोंयकार नीज गोंयकार ते जायच. होय बीन इश्यू आतां तुमी म्हणटात ते भाशेन जशें थोडी षडयंत्रां आनी कितें पॉलिटिकल कोंकणी भास आनी लिपी जरी तर मानून घेतले जाल्यार पॉलिटिकल. जो प्रॉब्लम जाल्लो आहा पॉलिटिकल जाल्यार हाकाय एक आमकां पॉलिटिकल सोल्युशन जाय. हरशीं ती मानून घेयनाका आमी रोमी लिपी वाचतले सकाळीं उठून. आतां पासून हांव सकाळीं उठून इगोर्जेन पयलो रोमी कोंकणी लिपी वाचता तेंच वाचतलो. बंद जावचें ना. पुस्तकां आमची बदलची ना. ती देवनागरी जावची ना कन्नड जावची ना मलयाळम जावची ना आरबी जावची ना. ती रोमीच उरतली पूण दर्जो हूंय आहा. कित्याक आमकां एक स्टेप मादली ट्रिटमेंट दिल्लो आसा. एकेच आवयचे जरी तर आमी 2 भुरगीं जाल्यार एक कोंकणी आवयचीं गोंयचीं दोनूय भुरगीं म्हणल्यार रोमी लिपी आनी देवनागरी लिपी एक सारको दर्जो कित्याक ना आयज कित्याक एकवट तांकां नाका. तर हेंच म्हणून हांव सोंपयतलो बाराबर येवया एकवटान येवया. आमचें झूज जें आहा मायकल बाब कॅनेडी बाब हें आमचें देवनागरीचेर आड न्हू. आमचें झूज देवनागरीचेर आड न्हू. आनी मोदें मोदें आतां ह्या दिसांनी ते मराठी तोपपाक लागलेले आहा ते फकत आमचे मदें फुटी घालपाक. ह्या पासत आमचें झूज मराठीचेरूय बीन आड न्हू. डिक्लेर्ड इट इज डिक्लेर्ड की कोंकणी आमची गोंयची भास तें बदलपाचें ना. तें जालें डिक्लेर जालें. आनीक लिपी मागीर घातल्या तेंय सारकें म्हणटच आमचो जो हक्क आमकां दिवंक ना तो दिवचो आनी सगल्यांक आमकां बाराबर एकवटान जीव सगळे तरेच्या सगळे धर्माच्या सगळे जातीच्या सगळे बरोवपाचे जे आमी कोंकणीचीं भुरगीं आहा आमकां सगल्यांक एकवटान जीव हो आदार दिवचो आनीक हो सहकार दिवचो आनी हो दर्जो दिवचो म्हूण आमची मागणी. देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर. तुज्या उलोवपाचे सुरवेक ते शेवट मेरेन पर्यंत तुज्या काळजांतली भावना तुवें उक्ती करून आमचे मदें मांडून एक बरो संदेश तुवें आमकां दिल्ल्या पासत तुका आमी दिनवासता. विधानसभेंत रोमी लिपी इस्कॉलान शिकोवची म्हूण प्रस्ताव मांडलेलो. त्या प्रस्तावाक व्हडल्या थाळ्यान सांगात दिवपी आनी चड चड रोमी लिपी वावुरतल्या क्रिस्ती समाजाचो धर्मीक तसोच संस्कृतीक हक राखून ताचो खरायेन उलो आसलो. रोमी लिपी सगळें दाखयल्ल्या आनी तुमी आजून पर्यंत दाखयता तो मोग पळोवन आज आमी हांगासर तांचो सत्कार करता. तर हांव मागता एडवोकेट क्लियोफास कुतिनो हांचे लागीं श्री विजय बाब सरदेसाय हांचो सत्कार करूंक. जर रोमी लिपी खातीर ताणें मोग दाखयल्ल्या पासत ताचो सत्कार करूंक मागता. म्हाका दिसता व्हडल्यो ताळयो पडूंक जाय. ताळयांचो गडगड चालूच दवरुया मोगाच्यान. म्हटल्यार पॉलिटिक्सान येतूच
तरणाट्यांक पॉलिटिक्साची आवड लागली, कित्याक ताचे विचार सदांच फुडले. सत्कार केला आमी ताचो आयज. ताचे विशीं सांगची कितें गरज आसा अशें म्हाका दिसना. आमचे क्रेबी बाय भियेले ते म्हाका सांगता, ह्या व्हडल्या मनशांक सायबा बजान इंट्रोड्यूस करपाक जायना. हांव भोव थोडे कितें उलयल्यार कित्याक तांचे वावर चड. हांव म्हणटा आमी म्हणटा कितें न्हू, मूर्त ल्हान पूण किर्त महान. ही मुर्ती व्हडली आनी किर्ती व्हडली. सर ह्या वेळार विजय बाबा लागीं मागता हांव 2 उतरां उलोवंक. आज ग्लोबल रोमी अभियानान घडोवन हाडिल्लो राष्ट्र मान्यताय दिसाचे जे सगळे गेस्ट आसात आनी जमिल्ले म्हजे भावानो आनी भयणानो, आमी जें कितें उलोवपाचें आशिल्लें तें थोडें एसेंब्लीन उलयलां. म्हाका दिसना की हांवें हाजेर एक्सप्लेन चड करपाची गरज आहा. एक कोंकणो जाल्लो, हांव एक कोंकणो म्हणून हांवें थंय डायरेक्ट एक सांगलें की रोमी लिपी ही गोंयचे क्रिस्तांवांची लँग्वेज ऑफ कल्चर आनी रिलीजन म्हण. आतां गोंयांत क्रिस्तांव जे आसात ते एक सबस्टेन्शियल आहात, म्हळ्यार 30% जर धरले जाल्यार 30% लोक मागतात की रोमी लिपीन आमी आमचो धर्म आनी आमची संस्कृताय जिती दवरतात आनी ताजे खातीर ताका रिकॉग्निशन दिवची आनी तें स्कुलान शिकोवपाक ती स्क्रिप्ट अलाव करची म्हूण. पूण मुखेलमंत्री क्लियर आहा की तो ह्या 30% लोकांक जे ताका पडूनच वचूंक ना आनी तो दाखोवन दिता, दिसान दीस दाखोवन दिता की ताका ह्या 30%चे पडूनच वचूंक ना. आतां हे 30%आन कितें करपाचें हें तुमच्या हातान आहा. आज आतां आलेश सिकेर पळय इतले दिसांनी सांगूंक लागला की वेदर देर विल बी अ कॅथलीक रिप्लेसमेंट फॉर हीम. आय डोंट नो म्हणटा. आय डोंट नो म्हळ्यार देर इज नो रिप्लेसमेंट फॉर हीम, नो कॅथलीक रिप्लेसमेंट. सो इट्स व्हेरी क्लियर ह्या 30% लोकांक ते एक सेकंड क्लास सिटीजन कशें कन्सिडर करतात आनी हे 30% लोक एकवटान केन्ना उरनात. म्हणून जे कॅनडी उलयता आनी हांव राजकारणी म्हणटकर हांवें तें उलोवचेंच पडटा की खंयचेंय स्ट्रगल जें आहा तें पॉलिटिकल न्ही म्हणूंक जायना. सगळें पॉलिटिक्सान लागता आनी पॉलिटिकलूच सोल्युशनां असतात. हेंय बी सोल्युशन पॉलिटिकलूच आसतलें आनी हे सरकार तुमकां कशेंच करून दिवचें ना. हाजे खातीर सरकार ओडूंक जाय आनी सरकार ओडयतलो जाल्यार हे 30%च धरून तूं सरकार ओडूंक शकना. तुवें आनी कितें तरी गुंतून सगळें ती मेजॉरिटी करून हो सरकार उडोवचो पडटलो. ताजे खातीर एकवट जाय पडटली आनी एकवट आसतना नवो सरकार येता तो आपल्या उतराक पडतो नेगार कसो वचचो ना. ताजे खातीर एक कितें तरी गॅरंटी आसची पडटली. ती गॅरंटी आनी फुडें कितें करपाक हांव तुमचे बरोबर सदांच आहा. हांव आज मातसो म्हाका वचपाक जाय, हांवें पयलींच कॅनडीक सांगिल्लें म्हणून मातसो वता. हांव माफी मागता आनी थोडोच उलयलां, म्हजे 2 उतरां आयकलीं म्हणून देव बरें करूं. देव प्रस्ताव वाडलोलो कालूस बाबान तेन्ना आमी एसेंब्लींत केलेले आनी जेन्ना कालूस बाब जावं क्रूज बाब उलयताले तांच्यान आपल्या खातीर मागोवंक ना तांणी. तेन्ना विजय उठलो आनी ताणें म्हटलें क्रिस्तांव लोक वापरतात धर्मीक आनी सांस्कृतीक हे 2 मुद्दे ताणें मांडलेले. आमी ताकाय गोवाय आसा. विजय बाब खरें म्हटल्यार हे निमाणे कोडे आमी सांगचे आसले पूण वेचे आदी तुका सांग्यार पावूंक जाय म्हूण जाणां. एकूच सांगता, तुमकां एकठांय येवचें पडटलें. आमकां वयल्यांचो शेक नाका. गोंयांत आमकां एकवट करचो पडटलो. कोण तुमकां एकवट करूंक आडायता आमकां कळुया. आमी पळयता ते कितले दिगून आसा पळय ते. एकवट करात सगल्यांचो. मागीर उलयतलो आसलो रुजबाब सोबे माजार तुजे लागीं मागता. जर तुजे व्हडले बॉस एकवट करूंक दिना भायर सर. गोंयकार तुज्या फाटल्यान आहा. आमी सगळे तुज्या फाटल्यान आसतले. सोबे माजार सांगता जर तुमचे फुडारी तुमकां भायर सरोंक एकवट घडोवंक दिना भायर सर, आमी तुज्या फाटल्यान आसा. विजय बाब
विजय बाब ओके या सॉरी आता आम्ही पुढे घेता देव बरें करूं आमचो फुडलो मुद्दो पंचनामा विधानसभेंत रोमी लिपी स्कॉलान शिकोवपाचो पर्याय दिवंक प्रस्ताव मांडलो तेन्ना आमचो मुखेलमंत्री कितें उलयलो तातूंत सोत कितें फोट कितें तें ह्या बरोवन घालपा जाय आमगे मदर टंग तेंच्यांनी सांग बाबा मुगेल भुरग्याक आपणाक रोमन स्क्रिप्टान कोंकणी शिकोवपा जाय फकत सगल्यांक घालपा जाय 8-10 भुरग्यांक घायल्या पुरो तें थंय डायसन सोसायटी गेले डायसन सोसायटी हॅज टू रायट टू द गव्हर्मेंट आमकां आवय बापूयल्याक रोमन स्क्रिप्ट शिकयता म्हूण तेंच्यान ना म्हणपा जायना क्वेश्चन्स एड्युकेशन पॉलिसी सेज दॅट अँड द सुप्रीम कोर्ट सेज दॅट सो लेट अस डू इट वाय आर वी वेस्टिंग टायम ना ह्या कामाक आवय बापूय तयार आसपा जाय बुरोवन घालपाक एक इस्कलान सगल्याक आमगे 10 भुरग्यांक आमकां रोमन स्क्रिप्टान शिकोवपा जाय एक सब्जेक्ट लेकून शिकयल्या पुरो वी डोंट नीड एंटायर इंस्ट्रक्शन इन रोमन स्क्रिप्ट एक सब्जेक्ट रोमन स्क्रिप्ट कोंकणी रिजेक्ट केलें वील गो टू द कोर्ट एंड गेट इट बिकॉज बेस्ड ऑन दॅट सुप्रीम कोर्ट DAV कॉलेज आय एम प्रिटी शुअर दॅट वील गेट इट सो देरफॉर माय रिक्वेस्ट टू मायकल टू केनेडी एंड टू ऑल ऑफ यू आमी फकत 1 जुनांत स्कूल स्टार्ट जातली फुडें इस्कला बरोवन घाली 8-10 आवय बापूय आमगे भुरग्यांक कोंकणीन रोमन स्क्रिप्टान जाय म्हणून आनी म्हाका जायना जालें जाल्यार आय थिंक वी कॅन ऑल फायट इट आउट इन द कोर्ट अँड आय एम प्रिटी कॉन्फिडंट वील गेट इट सो आमकां म्हाका दिसता एक डायसन सोसायटी कडेन एक अपॉयंटमेंट घेयल्यार बरो बाब कॅनेडी बाब मायकल आनी फादरान मातशें हेल्प करीत वी वील गो एंड एक्सप्लेन टू देम लेट द गव्हर्मेंट रिजेक्ट आय एम प्रिटी शुअर इट वील बी डन आनी आमचें स्कूलिंग रोमन स्क्रिप्टाचें जातलें शिकलें थँक्यू आनी मुगेल फाल्यां पोरां एक्टिविस्ट मिटींग म्हणटाय न्ही कोणाक टायम मेळटा जाल्यार येवपाक जाता बिकॉज दॅट इज अगेन इसेन्शियली टू गेट ऑल गोवन्स टुगेदर टू डिफीट द BJP इन द नेक्स्ट इलेक्शन देव बरें करूं दोतोर आनी आमी ग्लोबल रोमी